सो सांगोड्याचे लास्ट फ्लोट काबार जावपाक पावले त्या टायमाचेर एक इन्सिडंट घडलो. एक्झॅक्टली कितें म्हणून तें आनी त्या फ्लोटार तुमी आहले? एज अ प्रेसिडेंट अध्यक्ष श्री शांताराव कुमार जुईकरेन ह्या नात्यान म्हाजी जबाबदारी आसा की त्या सांगडाचेर जे कोण आसतात सांगडाचेर त्यांची सुरक्षितता सांबाळपाची ही अध्यक्षाची जबाबदारी. गणपती विसर्जन आसात कारण दर वर्साचो जो गणपती हो 7 जे भोवताडेक करतात 7व्या भोवताडेक विसर्जन जाता. जालें कितें भोवताडे सगळे जाल्ले लास्ट भोवताडेक आमी गणपती विसर्जन केलो. गणपती विसर्जन करतकूच आमी प्रसाद वाटलो सगळ्यांक थंय वाटलो. ताज्या नंतर आमी प्रसाद वाटून घातलो की ह्या सायडीन ह्या तिरानात त्या तिरान येवपा खातीर. पण एकले दोग जाण कोण जे आसा पळय ते उठले आनी प्रसाद घेवपा खातीर गेले पळय. तातूंत कितें जालें की वेट बॅलन्स आहा पळय तो तेंचो वेट हे सायडीन येयलो आनी त्या कारणान असो स्लोप जाल्यान उदक सगळें भरलें भितर. त्या कारणान ते व्हडे भितर गेले उदकान आनी सगळ्यांची अशी घटना घडपाची जे आमी पडले सगळे उदकान सगळे. सो हांव म्हाज्या परीन हांवें म्हाका दिसता 2-3 जाणांक तरी वाटोवपाचो प्रयत्न केलो. धरून वयर काडटालो हांव कित्याक थोडे भियाले सामके की आतां आमी वयता कशें. पण हांवें 3 जाणांक ते ओडून काडून घट धरले ओडून धरले कारण म्हाका कळ्ळें की स्लोप जो आसा व्हड्याचो असो जायत आसा असो जायता. पण कोणूच हें पळयना की हात धरल्यार आपूण वाचावता हें तेजेर चिंतिना फक्त ते उदकान बुचकोळी मारता. तरी आसतना आमी सपोर्ट घेवन 3 जाणांक ओडले 3 जाणांक परत हात लायलो. पण देवीन सुदैवान देवी आसा ती सांबाळता आमी पळयलां. हांवें सकाळीं म्हटलां की देवीन प्रत्येक फावटी सगळ्यांक वाटयल्लें आसा आनी आयज तिणेन आपलो परत चमत्कार दाखयलो. आमकां काडलें भायर सुरक्षीत सगळ्यांक घरा वयर काडलेलें आसा उदकांतल्या भायलें. आनी ही जी घटना जी घडपाची आसलेली अशे तरेची वायट ती तिणें सांबाळिल्ली आसा कारण ती आपल्या एका उत्सवाक केन्नाच तसलें जावंक दिवची ना. तिणें सगळ्यांक सांबाळ्ळें तिणें बरे भशेन तिंगा भायर काडलेलें आसा. एक्चुली ही घटना जावपाची कारण की दर वर्सा जी होडी आमी बांदतात सांगडा ती व्हडली असतात. पण गेल्या 2 वर्सांक कितें जालां लाकडी होडी आमकां मेळना. आतां लाकडी होडीच कित्याक कारण देवीचो आमी प्रसाद घेतात तेन्ना देवीक सांगलें की लाकडी होडी सद्या मेळना. सद्या फायबरचीच होडी अवेलेबल आसा व्हडली. तेन्ना तिणें सांगलेलें की आपल्याक लाकडी होडी जाय. पण आमी जशे तरेन जाता त्या प्रमाणे गेल्या वर्सान ह्या वर्सा ही 2 होडी जी मेळयली तेजे सांगडो बांदलो. पण लोकांक आमी सांगलेलें की लिमिटेड आमी चडटले गणपती भटजी जल्मी काटकार वाजंत्री 1-2 कमिटी मेंबर आनी जे ताणपी आसा इतलेच चडलेले. पण तांचे कितें आसलें जे पेजाद जे थोडे आसतात वेटाचो आमी आतां तरी आसतना फाटल्यान आसलेले आनी फुडल्यान आसलेले हातून वेट बॅलन्स केल्लो म्हणून आमी तशे रावल्ले त्या तरेन रावल्ले. पण जे 2-3 जाण पळय ते प्रसादा खातीर हे सायडीन सरले अशे लास्ट मोमेंटाक आमी तांकां ती सायडीन सोडपाक वयताले. आमीच सोडपाक वयताले म्हूण तांकां सांगलें तुमी ती सायडीन रावा तुमकां देंवयता. हे सायडींतले जे अशे सरले तितून जालें कितें की स्लोप हांगरलो गेलो उदक भरलें हांगा स्लोप असो जालो आनी अशें गेले व्हडे भितर दोनी बुडपाक लागले. सो सुदैवान देवीन आयज जे अशे तरेचे घडपाची घटना जी तिणें देवीन आमकां म्हणजे प्रत्यक्ष वाटयल्ली आसा तिणेन मिराकल दाखयल्लें आसा. आनी तेजें उदाहरण म्हटलें हांव एज अ अध्यक्ष हांवें जें पळयलें दोळ्यान जें कितें घडटालें म्हज्या फुडल्यान जें कितें घडटालें म्हाजी नजर चक सगळ्यां कडेन वयताली. एका वाटो हेका हात घालूं काय तेका व्हड्याक खंय हात घालूं काय कोण्याक हात घालूं. प्रत्येकाक 3 जाणांक तरी हांवें ओडलें हात धरपाक. बुस्कुलाक धरून ओडटा एका धरून ओडटा अशे तरेन सिच्युएशन आसलें कित्याक ते वाजंत्री बीन तांकां पिवपाक कळना बाकीचे कोण पिवपाक तांकां काडपाचो प्रयत्न केलो कित्याक व्हडे आसा पण ताका पांय धरून कशे तरेन सपोर्ट करून रावूं शकता. कारण आमचे भुरगे आसा गांवचे भुरगे आसा ते आमकां खबर आसा की उडयो मारतले हाडटले पण तांकां वयर काडचें गरजेचें आसा आनी ही आमची जबाबदारी आसा. सो त्या दृश्टीन सगळें बरे भशेन जाल्लें आसा आनी देवीन वाटयल्ल्यान म्हटल्यार जाता. देवीन बऱ्या तरेन सगळ्यांक वाटयल्लें आसा. राजेश फळदेसायन तुमकां एक एश्युरन्स दिल्ले आहा MLAन की तुमकां जी फळदेसायचे आमदार आसा आमचे झगडे गेल्या 4 दीस फाटीं देखाव्याचें उद्घाटन हांवें म्हटलेलें तांकां की आमकां अशी 2 होडी जाय जवळ जवळ एक अंदाजे 10 लाख सुमार जावं शकता आनी ते कारवाराक मेळटा होडी हे तेंचे डिस्कशन जाल्लें आनी तेज्यान तें आश्वासनूय दिल्लें आसा आमकां पूर्ण तें की हाडपाचें करपाचें. पण तेका कमिटी जाय जी वचोन होडी हाडटली आनी करतली आनी मागीर तें आतां तो फुडलो प्रोसेस आमकां करपाचो आसा कारण अशे तरेची फुडें घटना घडची न्हू. पण ही आयज घडची ना आसलेली जर तर 2 मनीस 2-3 मनीस तेंच्यांनी हे सायडीन सरान जाल्यार घडची ना आसलेली कारण वेट बॅलन्स सारको आसलेलो. ते लोक ते सायडीन देंवतले आसलेले तांकां सांगलें हालोव नाका म्हणून ते थंयसर तेंच्यांनी तें समजालें ना आनी तेच कारण ती घटना अशी घडपाक गेली.
सो सद्याक सगळे सेफ हा म्हणटा सगळे तुम्ही सेफ आसा. हांवें सगळ्यांक नोट केला कोण चडले कोण ना. जेन्ना हांव वयर सरलो हांवें सगळ्यान पयलें कोण आसा वायस प्रेसिडेंट आसलेलो, काटकार आसलेलो, सचिन चडलो की ना, सचिन भटजी आसलेलो, वाजंत्री आसलेलो. वाजंत्री एका भुरग्याक आमी वयर काडला थंय, तेका तो आसा. सगळे वेवस्थीत सुरक्षीत आसा. तितलो एकलो कोण आमकां मागीर म्हणपाक तो दिसना करना. तेजेव फायंड आउट केलें पळय जाल्यार तो बरे भशेन घरा पावल्लो आसा. सगळे देवीच्या कृपेन तिणें सगळें सांबाळ्ळें आनी जो सांगोड जे एक चुकून कितें लागू शकतालें ब्लॅक डॉट म्हणटात तेका ते तिणें सांबाळलें आसा सामकें. म्हाका मात सुद्दां भंय दिसलो ना जेन्ना हांव उदकान पडलेलो. खरें म्हटल्यार म्हाका भंय दिसलो ना. म्हजे हरशीं काळीच कळकलोंक जाय आसलेलें त्या काळार. पण हांव इतलो घट आसलेलो की हांव तांकां हात घालून तांकां ओडटालो. प्रत्येक जाणांक ओडटा धरून एका मेळटा एका ओडटा हात दिवपाक जाय. पण तांकां समजना की हांव कित्याक ओडटा तुका हात घाल मरे ते फुडल्यान दिश्टी पडटा. कोण्याक हात घाल जावं व्हड्याचे फळे आसा ताका हात घाल. तूं घट धरून राव. घट धरून रावल्यार आमचे भुरगे आसा न्ही गांवचे भुरग्यांनी उडयो मारल्यो तुका ओडपाक येयले न्हू पोनयेर घेवन येयले. तुमी घट धरून रावा न्ही. पण हे कितें करी सोडपाक लागले आनी सकयल वचपाक लागले. तिगा जाणांक तरी ओडचें पडलें. सो फायनली देवीचे कृपेन सगळें फुडल्या वर्सा सांगोडान 2025 कितें मेजर चेंजीस आसतले कित्याक एक तुमकां बोट ते चेंज करून दिता म्हणून MLA एश्युरन्स दिल्या. हे धाकटो सांगोड आसलो म्हणून आमी गेल्या वर्सा सांगोड धाकट्या ओडेचेर जाल्लो. कोरोनाच्या काळान 2020 असोच सांगोड जाल्लो. त्या जाग्यार ते सगळ्यान खतरनाक जाल्ले थंय. कारण उदक गुतालें धरणाचें उदक सोडलेलें सांगोड गुतालो. तेज्यान कंडिशन घातलेलें की कोणेच चडप ना. इवन हांव सुद्दां चडनासलेलो. हांवें सांगलेलें की कोणूच चडचें ना म्हणून. फक्त भट काटकार वाजंत्री आनी आमचे राम देवस्थानाचे एक दोग जाण आनी बाकीचे ताणपी तेच सांबाळटले म्हणून. तेन्ना कित्याक घडोना कारण तेन्ना सुद्दां सांबाळले. ह्या वर्सा सुद्दां सांबाळले गेल्या वर्सा सांबाळले. पण ह्या वर्सा कांय जाण दोग-तीग जाण आसलेले पळय तेंच्यांनी ते लक्ष दिलें ना की बाबा हे सायडीन वेट चड जाता ज्या कारणान उदक भितर घुसलें. पयलीं सांगोड जो चलतालो सुरवातेकूच तेजेरूच आमकां कळयलें की उदकाचें लेवल फुडल्यान इतलें आसा व्हड्याक फाटल्यान कमी आसा. आमी तांकां सांगलें फाटल्यान यो म्हणून कित्याक फुडल्यान तुमी तें सकयल पावयल्लें आसा. तेन्ना बॅलन्स केलें. इवन आमचो माबूळ सुद्दां थंयच्यान सांगता तुमी फाटल्यान येया आमी त्या प्रमाणे फाटल्यान सुद्दां कारण भायरसून पळयता तांकां कळटा की उदकाचें खंय आसा. आमी बसल्या ते मोदच्या लेवलाक दिसतालें आमकां व्हड्याचें लेवल कितलें आसा. तरी सांगता तरी तुमी आयकुपाक जाय न्ही तें. सो तें दोगां जाणांनी लक्ष दिलें ना ते येयले ते सायडीन. सो तुमकां लास्ट क्वेश्चन एज अ कमिटी मेंबर तुमी आतां कितें स्ट्रिक्ट एक्शन घेतले लायक फुडल्या वर्सा कितें अशें घडचें न्हू म्हणून. स्ट्रिक्ट एक्शन म्हणजे सगळ्यान पयलीं आमी जे आमदाराक जशें म्हटलां त्या प्रमाणे बरी 2 होडी हाडली. लिमिटेड चडपाचें कितलें जालें तरी आनी बेश्टेच चडप सांगडाचेर गरज ना जेंची गरजूच ना. जितले सीमीत आसा कमी दवरता तितलें बरो. कित्याक हो सांगोड जेंकां पिवपाकूच कळना जावं भटजी आसा जल्मी आसा जावं आनी कोण आसा तेंकां पिवपाक कळना तेंची सुरक्षीतताय आमची गरजेची. देवस्थानाची जबाबदारी महाजनांची जबाबदारी. सो तो सांगोड देवीचो आतां पर्यंत अशी केन्नाच घटना घडोना आनी गेल्या वर्सा सुद्दां असोच तरेन सांगोड घडोना. हे घडपाचें कारण एक बारीक चूक 2-3 मनशांनी केली त्या कारणान घडली. सो नेक्स्ट इयर तुम्ही पार्टिसिपंटांक इन्स्ट्रक्शन दितले. पार्टिसिपंटांक आमी दिल्ले आसा. आमचे पार्टिसिपंट जे दर वाड्यावयले आसता ते पिवपीच आसता. ल्हान भुरगीं सुद्दां चित्रताक चडटा. पण तांकां सांबाळपी आमचे जाणटे आसता दुसरे तरणाटे आसता जे बरे पेवणारे आसा ते सांबाळून घेतात आनी तेजें लक्ष आसता प्रत्येक. इवन गांवाचे लोक सुद्दां आतां उडयो मारतात जाल्यार म्हाका खबर आसा तशें कितें आसलेलें आनी उडयो मारता आसलेले. पण हांगा कितें आसा जो इन्सिडंट घडलो तो मदीं त्या उदकाचेर घडला हे सायडीन तेवूय भुरगे थंय चित्ररथाक बिजी आसा. पूण तांकां खबर ना थोड्यांक हे सायडीन कितें घडलां तें. नाल्यार तेवूय भुरगे उडयो मारता आसलेले. पण जे 2-3 जाण अशे सरले पळय तितून ते व्हड्याचोच बॅलन्स असो गेलो उदक भितर सरलें. तातूंत आनी कांयच उपाय जाला ना. तरी पण आमी जाता त्या प्रमाणे ओडून काडटा तांकां ओडून काडटा ते समजून ते उदक खावपाक लागले भितर आसलेले तांकां पिवपाक कळना. सो देवीन वाटयल्लें म्हणून आतां देवीन आमकां सांबाळलें. कोणाक अशें डॉक्टरा कडेन एडमीट बा काय नासलें काय सगळें बरें आहा. सगळे खऱ्यापणान वचून येयल्ले आसा. देवीन तांकां बरो आशिर्वाद दिलो आनी देवीन बरे भशेन वाटयल्ले आसा हेच व्हडलें म्हणपाचें.